सोना कॅटरर्स बिंबा चॅरिटेबल ट्रस्टा ಒಟ್ಟು ಸೇರುವನು ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರಂತೂ यांची 29 आमची कोंकणी म्हळ्यार एक विशेष कार्यक्रम ऑर्गनायज करता आसा. ह्या संदर्भेरी सोना इव्हेंट्स कोंकणी उलोवचे पुरा सारस्वत लोकांक आमंत्रण दिता आसा. 29 बँगलोरचे पै विस्टा कन्व्हेन्शन हॉल, जयनगर हांगा जावचे ह्या कार्यक्रमांतू मस्त सांस्कृतीक कार्यक्रमय जावचार आसा. ह्या कार्यक्रमाक मस्त गण्य लोकांकय तांणी आपयला आनी यांचे संदर्भेरी गांठी म्हळ्यार प्रशस्ती विजेत कोंकणी नाटकाचे प्रदर्शनय जावचार आसा. ह्या संदर्भेरी सोना कॅटरर्साचे सोना गणेश नायक हांणी कसं सांगला म्हणून आमी आयकुया. नमस्कार, हांव सोना गणेश नायक. आज हांव आमगेले मोगाचो, आमगे समाजाचे बारी व्हड मनीस दयानंद पै हांगेले ऑफिसांत आसा. तांणी आज तुमगेले पुरो जण एक एक रिक्वेस्ट करताची, आमगेले हे पाटीचे एक इव्हेंट सगळे सक्कड कोंकणी समाजाचे एक आपोवन एक ಒಟ್ಟು करका म्हळ्यार एक उद्देश आसा तांगेले. तशें हांव न्हू तांगेले ಒಟ್ಟು आमी थंय त्या दिसू सक्कड जण येताची. दय मामो त्या दिसू प्रेसिडेंट जावन आसता. एक मिनट तागेले दिता. हांव खंडीत येता. हांव मिगेल कुटुंब समेत येता. मिगेल एक्क मनवक समय ताणें गणेश नायकान एक व्हडलो उद्देश दवर न्हू, एक आमगेले कोंकणी समाज बलिश्ट समाज जावका म्हळ्यार एक त्या निरूपण केलेले कार्यक्रम सुंदर जावता. तशी पुराय जाणांनी, तुमी पुराय जाणांनी सामका येवन प्रोत्साह दिवका म्हणून हांव तुमगेले मनवक. आमची कोंकणी संमेलन यांची मे 29 बँगलोरचे जयनगरांतू जाता आसा. तुमी पुरा वचून भाग घेवन कार्यक्रमाचे आनंद घेयाची.